वेल्ला कणकाच्या रस्त्याचे कामाचो शुभारंभ कोयर व्यवस्थापन मंत्री मायकल लोबो हांच्या हस्तुकी झाले. ह्या वेळार म्हापशे मतदारसंघाचे आमदार जोसुआ डिसुजा, वेल्ला कणकाचे सरपंच मिल्टन माखेस आणि हेर वेल्ला कणकेचे पंच वांगडी आणि थळावे लोक हजर आशिल्ले. हे काम 2 वर्सां आदीं सुरवात केल्ले. कांय आडमेळी आयल्यो. 2 फावटी फायनान्सा खातीर ही फायल हुमकळत उरली, मात आतां 1,05,00,000 रुपयांची मंजुरी मेळ्ळा तेन्ना हें काम बेगिनच करतले आनी हे खातीर लोकांनी आमकां सहकार्य करचें अशें कोयर वेवस्थापन मंत्री मायकल लोबो हांणी ह्या वेळार पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. वेल्ला काणकां सर्कल अप टू म्हापसा एक रोडाचें रुंदीकरण, ताका डिवायडर घालप म्हादेकात, एक काम म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं आमी चालू केल्लें. 2 अडेज वर्सां जालीं आयज. आनी ह्या कामांक खूब आडखळी आसल्यो. मदेकात एक कपेल मदें आसलें, तें आमकां शिफ्ट करचें पडलें. थिंगासोर इलेक्ट्रिसिटीचे पोल्स रोडाक तेंकोन आसले, ते आमी शिफ्ट केले. ही एरिया आमकां प्लॅनिंग एरिया म्हणून डिक्लेर करूंक जाय आसली, ती आमी डिक्लेर केली. सो ही एरिया आतां फ्रॉम दीस चॅपल अप टू म्हापसा इज कमींग अंडर नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग अँड डेवलपमेंट ऑथॉरिटी आनी इट कम्स अंडर म्हापसा मुनिसिपल काउन्सील. एक मोठी चॅलेंज आसली आमकां की बोडगिनी जो नल्ल आसलो ताका खंय तरी मोडून वयर काडूंक जाय आसलो, कित्याक उदक फ्लो जें आसलें तें रोडार येतालें सगळें. सो ताका एक वाटेन हायट दिल्या, एक वाटेन उरल्या. आनी ही सगळीं कामां जाता पळय तेन्ना पयशाची गरज आसता. आनी खंय तरी 2 फावटी फायनान्सा खातीर ही फायल उरली हाडून. पूण आतां फस्ट फेज म्हणून आमकां 1,05,00,000 सँक्शन मेळ्ळें आसा. सो फ्रॉम हियर टू काणकां बांद आनी मातशें फुडें आतां 50 मिटर्स अहेड हें आमकां सँक्शन मेळ्ळें आसा. हेचें काम रिपेरिंग ऑफ शोल्डर्स काम ऑलरेडी चालू जाल्लें आसा. आयज आमी हिंगासोर जें उदक भरून उरतालें भरपूर व्हडें पडटालें, कित्याक द लेवल ऑफ द रोड एन्ड द पॅडी फिल्ड्स वॉर द सेम. आनी पावसान खूब जाण 2-व्हिलरांतली स्पेशली बायलां नॅविगेटींग दोज पॉट होल्स पडटालीं, एक्सिडंट खूब जाल्या. एक टायम आसलो की हिंगा सर्कल नासले पळय तेन्ना म्हाका दिसता 15-1 लोक मेल्या बसून 7-8 वर्सां. पूण सर्कल जाल्या उपरांत कोणाक हो एक्सिडंट जावन कोणाक अशें डॅत येवंक ना. पूण सारकें इम्प्रूवमेंट करपाक हे रोडाचें आमी काम चालू केलें पावसान आनी आयज हें कंप्लीट जालां. आयज रोड हो डायवर्ट जावन हे सायडीन वयतलो बोथ द ट्रॅफिक्स आनी ते सायडीन आमी काम चालू करतले. लोकांनी कॉपरेशन करचें, तें काम चडशें 20-25 डेज मॅक्सिमम 1 मंथ कंप्लीट जातलें. आनी हें जें काम आमी केलां हें पर्मनंट काम केलां, ताका 20-25 वर्सां कोणाक प्रॉब्लम जावचें ना, कित्याक सायडीक हिंगासोर कंप्लीट आमी ड्रेनेज दिल्ली आसा. वेल्ला काणकां सर्कल जावचें हें आमचें सपन आशिल्लें आनी कोयर वेवस्थापन मंत्री मायकल लोबो आनी आदले सर्गेस्त मंत्री म्हापशेचे आमदार फ्रांसीस डिसुजा हांचे खातीर हें सपन साकार जालें अशें म्हणीत वेल्ला काणकेचे सरपंच मिल्टन माखेस हांणी दोगांचे उपकार मानले. तशेंच रस्ते कुशीक आशिल्लीं बेकायदेशीर बांदकामां मोडटले अशी म्हायती तांणी मुखार दिली. कशी भक्ता की हें आमचें एक सपन आसलें की हांगा एक बरें सर्कल जावचें, वो रोड वायडनींग जावचो. आनी हें काम सुरवातीक स्टार्ट केलें 2 मनशांनी, बाब मायकल लोबो आनी म्हापशेचो आदलो मंत्री आनी आमदार स्वर्गीय बाब बाबूश. दोगांयनी एकठांय जावन हें वायडनींग केलें, हें पोल शिफ्टींग केलें आनी झाडां पडां जी मोदी आसली ती काडून सायडीक घालून वो रोड आयज येदो व्हडलो तुमकां पळोवंक मेळटा. फक्त बिकॉज ऑफ दी एफर्ट्स पूट इन बाय मायकल एन्ड आवर एक्स मिनिस्टर लेट बाबूश. आय एम एक्स्ट्रीमली ग्रेटफूल टू देम. हांव चड तेंचो आभारी आनी वेल्ला काणकाच्या लोकांच्या वतीन तरी
हांव ताका काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा. बारीक इश्यूज आहात. ही शॉपां जी येयल्यान इलिगल ती काडपाची आहा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका तळगांवकर म्हापशें.